The Enough is Enough movement raised concern over the LS sewage pollution in Nala in Ponda, prompting a joint inspection by the Health Department and Ponda Municipal Council. The inspection followed complaints of untreated sewage allegedly flowing into the water channels, sparking environmental and public health concern among residents. पहिले आम्ही कंप्लेंट केली हेल्थ डिपार्टमेंटाक मागीर म्युनिसिपालिटी खांडेपार पंचायत कुट्टी खांडेपार पंचायत आनी सिवरेज डिपार्टमेंटाक आमची मेन मुद्दो असो आशिल्लो की जो सिवरेज जी घाण ओपन ड्रेनेजान सोडटात खळयांनी सोडटात किंवा रस्त्या सायडीन जे वॉटर हेका रेन वॉटर ड्रेनेज जी आसा त्या ड्रेनेजान सोडटात ती खंय ना खंय बंद जावंक जाय. ताका दोन कारणां आसा. एक तर सिवरेज डिपार्टमेंटान सिवरेजीचें सगळें काम केलां अशें आमकां सांगलां आनी प्लांट रेडी केला, पण सिवरेजीचे कनेक्शन जे आसा पळय ते हाऊस होल्डाक आनी हांकां बिल्डिंगांनी दिल्ले ना, कंप्लीट जाल्ले ना. सो ते खूब स्लो पेसार चलता आनी ताका लागून ही जी घाण जी आसा ती एकठांय जाता आनी शेवटी मागीर वता खडपा मांडाचो मेन जो नाला जो आसा फोंडेचो त्या नालान वता. एक टायम असो आसलो की नाला सारको क्लीन आसतालो, आमी भुरगेपणांत त्या नालान उडी मारताले बान येतालो तेन्ना. आज त्या नाला कडेन वचपाची परिस्थिती ना, इतलें घाण तें उदक आसा. ती घाण खंयची, ती सगळी ही घाण. ताका लागून आमी इन्स्पेक्शन मागिल्लें. आज आमकां इन्स्पेक्शन दिलां. हेल्थ डिपार्टमेंटूय आमच्या वांगडा आसा आनी फोंडा म्युनिसिपालिटीचे ऑफिसर्स आमच्या वांगडा आसा. आमी वयल्यान भट दोतोर आसा थंयच्यान स्टार्ट केलें आनी पयलीं म्हटलें की आमी मार्केटान येया, बिकॉज मार्केट ही म्युनिसिपालिटीचीच. फर्स्ट कोणें जर काम सुरू करूंक जाय, निवळसाण दवरूंक जाय जाल्यार म्युनिसिपालिटीन दवरूंक जाय. आनी तांकां हाडून दाखयलें की कशें डिस्चार्ज जो आसा, नुस्तें कट करता तें घाणीचें उदक जें आसा कशें खळयेन पडटात आनी हीच खळयेंतलें उदक शेवटी जें आसा तें मेन नाल्यान वता. आज तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलां, तेंच्यांनी पळयलां, तेंच्या लक्षानूय आयलां की तेंचें कितें चुकलां थंय तें. मी आता सगळें सोडलेलें आसा. ह्युमन वेस्ट म्हूण, फॅक्टरी वेस्ट म्हूण सगळें फॅक्टरी वेस्ट सुद्दां आसा. सगळें नलान जालें. आमचे रिवर जे आमचे जे वॉटर रिसोर्स आसा ते काबार केल्ले आसा. तेन्ना हेल्थान म्युनिसिपालिटीन लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन हो प्रोसेस स्टॉप करचो. आमकां नागरिकांकूय एक सुरक्षा मेळची. हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा तेन्ना हें सगळ्यांनी जावचें अशें पळय. आज इन्स्पेक्शन केलां कितें जातलें. आमी होपफूल आसा की आमकां नवी हें मेळिल्लें आसा. आमकां हेल्थ ऑफिसर आमकां नवी मॅडम लोटलीकार मेळिल्ली आसा. ताजे कडल्यान आमी आशा बाळगिता की आमकां हें मेळटलें, होपफूल अशें सक्सेस मेळटलो.